Itu mami terguru, itu suka karunia terguru, bisa berbeda di saya, amor tak बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सुरविस्पोर तुमची सोबी आसूं मोगाच्या बळी बाबानो आज आमी लोक संपर्क साधनात भेटयलोलो आयतार आसूं म्हणटा देवान आमकां जायती देणी फावो केल्यात जावं आमी वापरता तो मोबायल टीव्ही आसा लॅपटॉप आसा इंटरनेटाचो वापर करता हें सगळें देवाची देणी आमकां ताचो वापर करून आमी देवाचें राज परगटूंक देवाचें राज विस्तारूंक आमकां ह्या मिसान करपाक मागुया जायते फावटी वस्तूचो वापर करून आमी देवाक वाखाणूंक ना देवाक परगटूंक ना जायती फावटी वस्तूचो वापर केला आमच्या बऱ्याक आमकां जायते भशेन जिवीत माणून हाडूं असल्यान हे चुकीची ह्या वेळार दूख धरुया देवा लागीं बक्षणी मागुया दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवा हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भागिवंत सदांच आंखवान मारयेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर सोम्या काकुतकोर देवान आमकां साबार देण्यानी भरल्यान सगळे भलायकीत आमकां राखल्यान सांबाळल्यान आमी ह्या वेळार महिमा उचारुया बरोबर म्हणुया महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिल वाजता तुज्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक सोम्या देवा देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया आमकां जाय ते वेळार जेजू लागीं मागुया खेरीत भशेन कोरोना पिडा जावन हॉस्पिटलांनी घरांनी कश्ट भोगतल्या खातीर दोतोरा खातीर नर्सी खातीर आमी मागुया आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्या खातीर मागुया जायतीं जाणां वावराक वेतात तांचे खातीर मागुया देव आमच्या मोगाळ बापा तुका मानता तसल्यो कोरण्यो करूं जावं आमच्या काळजाचे उतरे आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां करपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सोवी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन
बसूया. Zez Prowadiaच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या पर्वतार दरबाराचो सोरेस्पोर सगल्या पोरसांक बऱ्यान बरें जिनसाचें जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलेलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलेलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरतात ते मन्नाचे चादर पिंजतलो. सासणांक मन्नाचो भोस करतलो आनी सगळ्यांच्या कोल्यांचेर दुकां बावतात ती दोनी सोरेस्पोर पयस काडटलो. आपके पृथ्वीचेर आपले पोचेची लॉज तो पयस करतलो कित्याक सोरेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण तांचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोरेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरी जाता. सोरेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं म्हणुया, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजी चोरवनां तुवें म्हाका विसोवून दिताय. तोंड उदका सोडी पावयताय, तुवें म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सोय गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळयता, रुचीचें जेवण म्हाका वांटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय, बळेपण करपा दिसान दीस घोशघोशीत म्हजेर देंवतली. देवदानां तुज्या मोगाची. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, अचीक कर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. बागेवन पावलून फिलिपकारान बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, दुर्बळ तसो व्हड ग्रेस कसो जेवूंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरी आसूं, उपाशी रावूं वो पोटभर जेवूंक खावूं, सुकलान वो दुकानान जेवूंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां. तरी म्हज्या हुस्क्या पतींनी वांटप घेवन तुमी बरी करणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोबें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमेन.
देवाचे उत्तर हे घरात सगळी उभी राहूया. वर्तो बाप जेजूचो मोयविगून देव आमचो तुमची मोत उजवाडावून तुमच्या आपोण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडावपो तुमकां जावं. सुरविस्पोर तुमची सोबी आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू नव्यान लोकां लागीं वपाऱ्यांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केलोल्या एका राजापुरी सर्गीचे राज. लोकांक ओळीक सांगूंक आपोवन हाडून ताणें आपल्या चाकरांक धाडले. पूण ते येना जाले. आनीक एक पावल दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हळें, आपयलोल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण गोंयार आसा. म्हजे पाडे आनी चोरबयली जनवरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण ताणें बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या भाटान, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागावरीत जालो आनी आपल्या लश्करां धाडून त्या प्राणघात्याचो भस्म केलो आनी तांचो नगोर लासून उडयलो. उपरांत तांणी आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटी तितल्याकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाट्या तिंडांनी वचून आपणाक मेळटी तितल्याकूय बऱ्याक तशें वायटांक चाकरांक जमयली आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. मोगाच्या भणी भावांनो, हे पॅन्डेमीक कोरोना व्हायरस जावच्या आदीं आमची काजारां कितें आसली, लाखांनी आमी देस्पेस करताले न्हू. कितलेच लाख, 1 आनी 2 लाख न्हय. थोड्यांक 25 पासून पावनाय. इतलो व्हडलो आमचो दबाजो. कितें करता आमी काजाराक? पयले सुवातेर घरदार पेंटींग करून, कलर चेंज करून डेकोरेशन करून गरजेचें. दुसरें आमी करता ड्रेस सगळ्यांक नवे. अकोल घरांत आसा जाल्यार कितलेच शिंवता. देडयो आनीक 10, 12, 15 देडे आनी कितलेच जायतीं जाणां. रोप सगळो नीव. मागीर भांगर ना. चेडवाक भांगर करता तें करता. आवयक भांगर, भयणीक भांगर, काजाना बायक जायते भांगर. इतलें जावना. हॉल 2-3 वर्सां आदीं बूक केल्लें आसता. बुफे जेवणाची तयारी पयलींच कितल्याच वर्सां आदीं करतात. इतल्यान काबार जायना. बँड बऱ्यांतले बरें बँड जाय, बऱ्यांतलो बरो MC जाय. सगळी मांडावळ आमी करता, लाखांनी मोडटा. आमकां जाय
बरें काजार जालोले आमकां जाय आमी खुशाल जालोली आनी आमची खुशालकाय दुसऱ्यांनी अणभवलोली. We do everything so that we may share the joy and happiness. देखून आमी सगल्यो ह्यो राटावडी करतात. पॅन्डमिक भितर सरले, ही पिडा आयली तेन्ना सगळे निर्फळ जाले. काजार करता जाल्यार 50 and less लोकांक घेवन मीस करचें पडटा. इगोज व्हडली आसा जाल्यार 50 घेवंक जाता, धाकटी आसा जाल्यार थोडे घेवचे पडटा. हॉलांनी काजार करूंक मेळना, घरा लागीं धाकटेशें जेवण करतात, एक 50 जाणां 60 जाणां आपयतात आनी करतात. व्हडलो दीस पेसना, थोड्याशा पयशांनी लग्न जाता. कोणाक आपयता आमी? वी चूज पीपल whom we want. चोयीन आपोवचें पडटा. कोण येतली काजाराक? अमकीच येतली. सो आमी आमंत्रण करता अमक्याच मनशांक, खासगी मनशांक, तांकांच आपयता आनी लग्न करता. हांव कितें सांगूंक सोदता तें, आमी आमंत्रण थोड्याच मनशांक दिता, थोड्याच मनशांक आपयता आमच्या समारंभाक. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयचो विशय ताच्या जेवणाक बसुया, ताच्या जेवणाक वांटो घेवया. आयचे पयले वाचप आमी आयकलां, इजायास प्रभाते वरवीं देव काय बरें सांगता, आपूण एक व्हडलें जेवण तयार करतलो, रुचीक जेवण आपूण तुमकां रांदतलो. काय बरो देव सांगता, सामार बामार घालून आपूण जेवण तयार करतलो. कोणाक? परजे. कित्याक? खुशालकाय दिवचे खातीर. आनी देव सांगता, आपूण तुमच्या दोळ्यावेली भावतुली तुका पुसतलो, मरणाचे चेदर पिसतलो, हांव तुमकां खुशालकाय दितलो. कित्याक? तुमी दुकान आसात, कोश्टवतात, पिरंगोतात, कोश्टांक सांपडल्यान, ह्या व्हडव्हड्याच्या देशांत तुमी आसात, आपूण तुमकां भायर काडटलो आनी खुशालकायेच्या जेवणाक बसयतलो. काय बरी प्रॉमिस देवाचें. देव परजेक सांगता, आपूण तुमकां एक जेवण तयार करतलो आनी हें जेवण जातलें खुशालकायेचें. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवान पावलो फिलिपकारांक बरोवन उगडास करता, देवान आमकां आपणाची केल्या. देखून देवाक आमी निरंतरी महिमा दिवंक जाय आमचे जिबेंतल्यान. देखून भाग्यवान पावलो उगडास करता, जेन्ना आमी देवाच्या जेवणाक बसता तेन्ना देवाची महिमा आमच्या जिवितांतल्यान आमी गावूंक जाय. आमी जबाब दिला, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. देव तर आमचे बरोबर आसा. देवाची तर आमी आपणायलेली मनशां जाल्यार देव आमकां चलयतलो. सासणाच्या जिविताक, सासणाच्या जेवणा सवशी देव आमकां ओडून व्हरतलो. आयचे शुभ वर्तमान आमी आयकलां. हे शुभ वर्तमानांत 2 तरेची आमंत्रण आमी पळयता. पयले सुवातेर एक आमंत्रण आसा आपयलोल्यांक, विचलोल्यांक आमंत्रण, आनी दुसरें आमंत्रण आसा विचूंक नासलोल्यांक आमंत्रण. विचलोल्यांक जेन्ना राजान आपयले लग्नाच्या उत्सवाक निभा दितात, नीप दितात राजाक, म्हाका भाटान वचूंक जाय, म्हाका वेपार धंद्याक वचूंक जाय. आनी तिसरे तरेचे मनीस आसात ते आपयतल्यांक जिवे शिलेवर मारतात. पळयात कितले निश्चूर काळीज. राजा आपयता जेवणाक आनी आपयलोले एक तरेन जबाब दितात. विचलोले मनीस बेमानाचो जबाब दितात राजा. दुसरे तरेचे मनीस आसात जांकां आपोवंक नासले, राजा आपोवणें तांकां धाडटा, या जेवणाक, बऱ्यान तशें वायटान राजा आपयता आनी ती सगळीं जेवणाक येतात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, पवित्र मिसाची भेट जावन आसा व्हडांतलें व्हड जेवण, जंयसर देव आमकां आपयता ताच्या जेवणाक बसून. दर एका क्रिस्ती बाबा भयणांक जाणें बावतिजम घेतला ताका हें आपोवणें आसा जेजूच्या जेवणाक वांटो घेवन. हें दुयेंस पॅन्डमिक येवच्या आदीं आमी जाय तेन्ना मिसां घेतालीं. वेळ ना, टायम ना, कांय ना, मिसां आयलीं. कोण लेट येतालीं, कोण आनी खंय बसतालीं. आमकां वेळ नासलो.
इगोज बंद जाल्यो. लोक म्हणूंक लागलो आमकां मिस जाय, आमकां मिसान वांटो घेवंक जावो. आतां इगोज ओपन केल्या. कितलीं जाणां मिसान वांटो घेता? कितलीं जाणां ताच्या जेवणाक बसूंक आमी तयार आसा? नांवां दिल्यान पूण कोण ना, लोक येना. आज देव आमकां आमंत्रण करता, म्हज्या जेवणाक या. मोगाच्या भयणी बाबांनो, पाद्रीन तर फोर्स केलो तुमकां मिसाक आपयली फोर्सान, जाल्यार भावार्थाची वाड जावची ना. वी आर स्टील गोइंग टू बिकम अ स्लेव्स. आमी भावार्थाचे गुलाम जातले. पूण तुमी तर आप कशी मिसाक आयली, म्हाका मिसान वांटो घेवंक जाय, म्हाका जेजूची कूड शेवंक जाय, म्हाका जेजू जाय, जेजूचो अणभव जाय. तेन्ना भावार्थाची वाड जातली. हाका म्हणटात मॅच्युरिटी ऑफ फेथ. कोण सांगता म्हणून मिसाक येवप न्हय, पूण म्हाका गरज आसा जेजूची, ताच्या उंड्यांत वांटो घेवपाची, ताच्या जेवणाक बसपाची. हें तर आमच्या मनान आसलें जाल्यार भावार्थाची वाड जातली. नाजाल्यार आमचो भावार्थ शेणमळो. कोण सांगता म्हणून आयली, बसली, वांटो घेयलो, गेली. खुशालकाय आसूंक जाय काळजांतली. देवाक आमी, जेजूक आमी अणभव शिकूंक जाय. जूय आमी आसा, जूय आमी वेता आनी जूय आमी वावर करता थंयसर. मोगाच्या भयणी बाबांनो, सुरवातेक हांवें सांगलां मास मिडियाचो दीस आमी आज सबरमता. कालच्या दिसा कार्लो आकुतीस ह्या तरणाट्याक, हांव ताका म्हणटलो भुरग्याक, पाप साहेबान भक्तीमोत म्हूण पाचारला. ताणें कितें केलें? ताका मास मिडियाची चड उमेद आसलेली. कंप्युटर, लॅपटॉप, मोबायल. ताणें एक वेबसायट क्रिएट केली आनी थंयसर परम संस्काराची जी वचोरिया विस्मितां आसात, युकरिस्टीक मिरेकल्स, ताणें कॅटलॉग केलो. सगळें ताणें फीड केलां आमच्या बरेपणा खातीर. देखून ताका सायब अपॉस्टल ऑफ होली युकरिस्ट म्हणटात. भुरगो तो मास मिडियाचो वापर करून देवाचें राज बांदलें आनी देवाचें राज परगटून वावुरलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमच्या हातान मोबायल आसा, लॅपटॉप आसा. जेन्ना आमी एकामेकाक मेसेज करता, बरे वस्तार परगडटा, तेन्ना जेजूक दिवंक वावरुया. ल्हान ल्हान वस्तूंतल्यान जेजूचो अणभव दुसऱ्यांक दिवया. कोणाक मेसेज घालता आसतना देवाच्या उतरांतल्यान घालुया. तेन्नाच की हो देवाचो मोग, ह्या देवाच्या जेवणाचो मोग आमी दर दिसा मनशांक पाठोवंक पावतले. तो ह्या मिसान वांटो घेता आसतना ह्या भक्तिवंत कार्लो आकुतीसाची देख घेवन आमचेय जिवी बागयोतपणी ह्या मास मिडियांतल्यान करून आमकां सगळ्यांक मनाचो उजवाड ह्या मिसान मागून घेवया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं सुबोवलो, आंकवार मुरयेताय सोडमलो. पोंस पिलाताका काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची वंसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्ताचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवी. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या खातीर आमी मागुया. जेजूच्या जेवणाक बसून परजेक फावो तितली तयारी करून तांकां आदार दिवन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या खातीर मागुया. आपापणाचो धर्म जीवन सगळ्यांक सत्य दिवन तांकां आयतें मोल दिवन
देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. कोरोनाची पिडेक सांपडून जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी घरांनी कश्टवतात. ह्या आमच्या बाबा भयणांक पिकोवणी दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. जायतीं आमची बाबा भयणां वावराक वेतात, परदेसान वावर करतात. ह्या आमच्या बाबा भयणांक राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आज आमी लोक संपर्क साधनाचो आयतार समारंभ. आमचे डायसिसीन आमचे यादवी आमची बाबा भयणां मास मिडिया वरवीं देवाचें उतर परगटून शुभ खबर दुसऱ्यांक दिवंक भारी वावुरतात. ह्या आमच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमी जायतीं जाणां मॉडर्न गॅजेट उजार करता, जाचो आमी वापर करता. ताचे वरवीं जेजूक परगटून बरें तें अणभवूं, बरें तें पळयोवंक आमकां सगळ्यांक मनाचो उजवाड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. ओगेपणान तुका जाय तें जेजू लागीं माग. सुर्गीच्या दयाळ बाबा, खालत्या काळजान तुजे मुखार आमची मागणी दवरल्यान तुका खुशी जाल्यार आनी आमकां ह्यो गरजो फावो जाल्यार ती म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बाबा मानता तसले जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सुबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता. ती मागणी आनी तेणी मानून घे. ताचे वरवीं आमकां स्वर्गीच्या आनंदाक पावय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां वारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोराक पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट समोरून आमी बरबशान रावता. ह्या पासत आतां देवता बरोबर आमी तुज्या अजापाची दिनवाशी काळजां स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. हो सर्गी तुका सोय
सर्वेस्पराची नावी एका ताका सय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोसमरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दील वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासो समोर म्हजी तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिल वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सास्तीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा घोरा बाबार्थाचो घोट भरगोटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे सगोतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परसोळी मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आमा सुमेस्ताची ही विधी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची आमच्या भुरग्यांची तरणाट्यांची पिडीत आसलेल्यांची भुरग्याचे देणे मागतल्यांची परदेसान वावुरतल्यांची कोरोनाची पिडीक सांपडलेल्यांची दोतोरांची नर्सीची आमच्या दर एका कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई संगाती तिच्या पुती बागीवन झुजे बागीवन दर दुतां आनी सोडून काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या आज जोडुया जेजूच्या जेवणाक बसून आज आमकां सोयीक मेळटा जेजूचें जेवण आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण आत्मीक घोटाय जाता भक्तिवन कालदोस आकोतिसान ह्या जेजू पणभवलो परम संस्काराचो मोग करतालो तो म्हणटालो पवित्र पिसाची भेट जावन आसा म्हाका एक हायवे स्वर्गार वच काय बरी ताची उतरां जेजूच्या जेवणात आमी वांटो घेवया परम संस्काराचो आमी मोग करुया आनी स्वर्गीची पावलां मारूं आमकां आदार मागुया जेजून शिकयलें मागणें बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पाक्का बगस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निबार सोर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येळ्यान आमी भरभशान उतरेकता तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पाकांतली सुटय आनी सोर पाकांतांतली वाटाय कित्याक राजोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांत म्हणे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पाक्कांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत्याक राजकोट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं शांताय एकामेकाक शांती देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटवे आमची काकुतकोर देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटवे आमची काकुतकोर देवाचे शिलये संसाराचे पाप काटवे आमकां शांती ओ जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणाक खुशालकायेन वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुवाली सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली बसुया ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करुया जेजूच्या जेवणाक वांटो घेवंक आमकां आयज भाग मेळटा जेजूक आर्गां दिवया जेजूक दिन वासुया प्रार्थुया मोहिमेवून देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक अदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बसुया लुग्नाच्यो चिटी Pedro Roque Pereira, Antonio José Pereira, e Florina Siqueira Razzoli. Maria Hilario, José Hilario, e Apolina Mascarenas Curturi. Joe Aibo Marques, Josefato Marques, e Quiteria Gomes. Amche Council. Samantha Anisha Fernandes, Leopold Simão Fernandes and Maria Viana Fernandes, Raiche. Rocky Bernardo Fernandes, Felipe Agustino Fernandes and Ana Rosa Fernandes, Amche Gauncho. Joel Fernandes, Alarico Fernandes and Ana Regina Fernandes, Amche Gaunche. कसली आडपड आसा जाल्यार तुमकां सांगूंक तुमकां काय तुमकां पळोवन आमी खुशाल पयल्या रावंडांत आमी तुमची वाट पळोवन आसले आनी आमकां हुस्को जाल्लो पळय हेय रावंडांत तुमी चुकत म्हणून पूण तुमी हाजेर जाले जायते धादोसपण मिसाचे भेटेंत वांटो घेतले उपरांत तुमचो
हो आत्मीक अणभव दुसऱ्यांकूय सांगात, दुसऱ्यांकूय भावार्थान वाडूंक आदार जातले. तुमकां शाबासकी दितना आमच्या व्हॉलंटियर्सांक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक मिसा आदींच येवन सगळी मांडावळ करून ताणें आमकां आदार दिलो. मीस सुरू जावच्या आदीं फादर अगुस्तेनान आमकां सांगला कांय वस्तू, पूण तरी आसतना आनीक एक फावटी सांगता. 5.5 वर्सां आनीक वयर आनी 10 आनी सकलाक ह्या वांगड्यांनी मिसाचे पेटयेंत वांटो घेवंक जायना. मिसाचे पेटयेंत सगळे वेळार मास्क घालप हे सरकाराचे कायदे आनी ते आमी सांबाळूंकूच जाय. मिसा आदीं 5 मिनटां आदीं आमी दार बंद करता. ही खबर तुमी दुसऱ्यांक सांगची. बेगीनूच येवन आयज 10 जाण लेट येवन परतून वयचें पडलें. मिसा आदीं आमी शांती साक्रामेंत अंतराचेर दवरता आनी सायलंटली ताच्या सांगाताक बसून आमी आदार दिता. दुसरे फावटी येतात तेन्ना तुमी बेगीनूच येवचें, हे तरेन हो अणभव तुमकां जोडूंक मेळटलो. आमी 8 वरांची मीस टॅलिकास्ट करता, हें तुमी दुसऱ्यांकूय कळोवचें. मिसा हे परी सुमानाच्या दिसा सकाळीं 6:30, 7:30 सांजे बुधवाराक, शुक्राराक, सोनवाराक आनी आयताराक 6 वाजता. आयताराक सकाळीं 6:30, 8 आनी हांवें सांगलां ते भाशेन सांजे 6. ही सगळीं मिसां समुदाया प्रमाणे मांडून हाडल्या. त्या दिसा सांगलेल्या त्या समुदायाच्याच वांगड्यांनी बेगीनूच येवन सांजे साक्रामेंत आमकां वेळ सारचो. जायते तुमकां बऱ्याक पडटलें. तुमराचो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो घरांत ते चुकोवचो न्हय. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जाल्लें 6,120 रुपया. ह्या सुमानान कलेक्शन जाल्लें 15,120 रुपया. पिरायेक लागून मिसाक वांटो घेवंक जायना, कितें करचें हाचेर आमी भासाभास करीत आसां. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत ताका कमुन्यान दिवन आमी वावुरतले. 2 दिसाची दिनवासणेची मोरणाची मिसां पेटोवंक सोदतात तांणी फुडें सरचें. वर्साचे वर्साक आमी मेल्ल्या खातीर मिसां पेटयतालीं, तिवूय तुमी ऑफिसान येवन घेवची. 14वी ऑक्टोबराची 7:30 वाजता रोजा फेर्नांडीस वर्साचे मीस. 16वेर सिंथिया तेल्मा डिक्रूज वर्साचे मीस आनी 17वेर दोमिंगोस सोजा वर्साचे मीस. तांचे खातीर आमी मागत रावया. आमच्या गोंयांत लोक बरो हॅपी ना, सुसेग ना. ह्या आनी त्या जाग्याचेर चडवडी चलतात आनी प्रश्न व्हडले जावं मादय उदकाची ही न्हंय खंयसर पावल्या उदक खंय पावना, कोल, डबल ट्रेड, हाय वोल्टेज. म्हाका कित्याक पडला अशें म्हणचे सुवातेर आमी तातूंत वांटो घेवया. गोंयच्या बरेपणा खातीर वेंचून काडलेल्या वांगड्यांनी कडेक आमकां घात केला. आमी आमचे मातयेर, आमच्या आवय, गोंयचे आवय आमी घात करचो ना. थोड्यो वस्तूंक लागून, पयशांक लागून आमचे कॉसेन्स घाणाक दवरचे न्हय, पूण ह्या आवाजान आमचोय आवाज घेवया. आनी जे नोस येतले, जे तुमी आमी आनी आमच्या भुरग्यांनी भोगूंक पडटले, ते पयस धरून आमी पावलां मारूया. सगळ्यांक तुमकां एक बरो खुशालकायेचो दीस आनी आख्खे सुमान आमी तुमकां आवडयता. गॉड इज गूड ऑल द टायम. All the time God is good. Jesus' power, super power. Satan's power, zero power. उबी रावया. कोविड पिडा सुस्तल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाळ देवा, सगळे रुचने तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुवें आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी.
सोदपूस कोत्तल्या वैजांक एपिडिया आड झुजू बेगीनूच वॅक्सीन सोदून काडून तांच्या मनान घाल, तांच्या वावराक फोड दी. पुरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुरवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात जेजूच्या जेवणाचो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बसूया.